काडची म्हणून कॉन्स्टिट्युएन्सीली भायर हांव वेचेर बी पळय लोकांक जाय तशें जावंक जाय हां. कॉमेन अशें कितें आसता न्हू हावजींग जे रेजिडेंट एरियान अशें येवप न्हू हें मातशें रिस्क हां. कित्याक फाटल्या दिसांनी तुमी जाणा तें क्लोरीन गॅस लीक जालो आनी कितले लोक आमचे हॉस्पिटलायज जाले आनी तो क्लोरीन गॅस इतलो वायट न्हू ताका कितें जाता तो कॅन्सरियस आनी आमी एसेंब्लीनी हांवें सांगलेलें आहा की एवरी मंथ तांकां चॅकअप करूंक जाय त्या लोकांक कॉमेन नाजाल्यार कितें जाता तांकां कितें जाय तें स्लो डिजीज ते कॉमेन कित्याक दोतोरान म्हाका सांगलेलें आहा पूण हे शेतांनी पळय कोण अलावड करता बिकॉज तिका त्या वटेच्यान तुमचें मेल्शन पळय जाल्यार शेतांनी आहा ती आनी हेका परमिशन आहा ते चॅक करूंक जाय पंचायती कडेन आहा वो ना ते पूण आमदार म्हणून तूं कितें एक्शन घेतलो तेंचेर ना म्हाज्या फुड्यान कंप्लेन येत जाल्यार घेतलो पूण पंचायत शेतांनी जाता आतां कंप्लेन म्हणल्यार काल लोक प्रोटेस्ट करता लोक सगळे हे करता तेजेर हांवें ऑलरेडी उलयलां न्हू नाका बंद करचें म्हणून एसेंब्लीन सांगलां बंद करचें ना पूण इज इट रायट शेतांनी येवपाची स्क्रॅप तें यार्डां सारकें न्हू कमलें न्हू आनी थोडी ही पळय आतां बिलींग आहा न्हू ती आदली कमलें न्हू हांवें बिलींग जावचे पयलीं हय कमलें आनी म्हाज्या फुड्यान तर नोटिसाक येयत न्हू आनी सगळे लोक इनवॉल्व आहा न्हू जाल्यार करया बंद करूया ओके थँक्यू मातसो यो ना बांधले पळय त्याचे पत्रे ते इनॉग्रेशना पयलींच गेले वयले तुमचे कॉन्ट्रॅक्टरचे सगळे लोक ब्लेम करता विरोधक ब्लेम करता हे पाट कितें जालां न्हू तुमी जाणा वारो कसलो मारला आनी कितें जालां हे पाट अशें गोंयान केन्ना गेले पाटी जावंक ना फस्ट टायम अशें जाल्लें आहा सगळ्याक घरां पडल्या झाडां पडल्या आमच्या तिका कितलीच कमेन पत्रे उडोवन गेले कमेन मात कितें आहा पळय सारकें तें सारकें करूंक जाय काम कमेन हांव तशें म्हणना की काम कशें करचें पूण काम सारकें करूंक जाय कॉन्ट्रॅक्टर कितली वर्सांनी बांधला ती कितली पत्रे पयल्या सारकें सारकें तें सारकें तुमकां सारकें ना पूण तें फर्स्ट टायम पडला म्हणटा बिल्डिंगूय फर्स्ट टायम न्हू तें बांदलां वय नवे बिल्डींग न्हू अजून इनॉग्रेशन फर्स्ट टायम म्हणटा तुका हांव फकत वारो असो मारला वारो ते पयला कसो मारला तो कमलें न्हू असो पावस जेन्ना पडटा आनी जमीन ओली आसता आनी जेन्ना वारो मारता न्हू तेन्ना झाडांक मार बसता सर पूण आमी जेन्ना आनी लोकांची बिल्डिंगाची risk. लायबिलिटी पिरियड म्हणटा वो लायबिलिटी म्हणटा पळय तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर कोण बांदता पळय सारकें बांदता न्हू हांव उलयतलो सारकें ओपनिंग केन्ना ओपनिंग ओपनिंग आतां गमयता तुमकां केन्ना थँक्यू